मंगळासर पदवेदारा देवा बापा आमी तुका अर्गां दिता परत एक नवो दीस दिलाय आनी तुका वळखल्या ह्या भुरग्यां सांगता सगळो दीस तुका महिमा दिवंक तुजी स्तुती करूंक तुज्या रादान करूंक आनी तुजें उतर आयकोनची ती कृपा तुवें आमचेर वतलाय ह्या पासत तुका अर्गां दिता येदोळच तुज्या सेवका मुखांतर उतरा मुखांतर तूं आमचे लागीं उलयलाय वय क्रिस्ताचो स्वभाव आनी क्रिस्ताचे गूण आपणायल्ल्या खरीत आमी क्रिस्ताची सेवा करूंक जायना म्हणून आनी तुज्या उतरा मुखांतरच ते गूण आनी स्वभाव तुवें आमच्या काळजान भरलाय बापाचें प्रतिरूप जावन सोम्याक धाडन आमकां जिवीत बसयला ह्या पासत तुका अर्गां आनी होगळाप दिताना परत तुका आयकोंक वेळच्या वेळार म्हाका तुज्या मोगान तुका आयकोंक आयल्या त्या भुरग्यांक सोम्या आमकां समी तुज्या अधीन दिताना न्ही पदवेन वा बळान बगार तुज्या बळवंतत्म्याच्या सक्त्यान सामर्थ्यान आनी अधिकारान भरून ही सुवार्थ आमी प्रगट करूंक आनी उरलेली जिणी तुजे स्वभाव तुजे गूण आपणावन तुज्या महिमेक सरी जाली जावं दी म्हण आमी मागता हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 ल्हानशा हिंडा तूं कांय भिये नाका आपणाचें राज तुमकां दिवंक सर्गीच्या बापाक बरें लागलां तेंचो राज आपणावंक क्रिस्ताचो स्वभाव आनी ताचे गूण कळीत जावंक आयिल्ल्या मोगाळ भावा भयण्यांनो आनी देवाच्या भुरग्यांनो उगडापणाचो बूक अवस्वर 22-14 ओळ आमी आयकोवया रेवलेशन चॅप्टर 22 वर्स 14 वास आपले दगले धुवन नितळ करतले भागी कित्याक जिविताच्या रुखाचें फळ खावचें आनी दारवाटांतल्यान शहरांत प्रवेश जावचे हक्क तांकां लाभतले मोगाळ भावा भयण्यांनो जिणभर सत पाळण न्यायनीतीन माया मोगान क्रिस्तातें कोणें आपली वाडावळ केला ताजे स्वभाव ताजे गूण आपणावन ताजे ते वाडावळ केला आत्मीक जाणवायन वाडल्यांत तसल्यांक प्रतिफळ दिवंक सोमी येता तें हेडिंग वाच ताजें क्रिस्ताचें येणें तसल्या देवाच्या भुरग्यांक तो प्रतिफळ घेवन येता नवें शहर नवें जेरुजलेम ह्या देवाचें राज ह्या सर्गींचें राज म्हूण येत दानियल प्रवाद्यान तो पयलोच उल्लेख केला दानियलाचो बूक अवस्वर 12-3 ओळ आमी आयकोवया दानियल चॅप्टर 12 वर्स 3 वास जणवाय आसलेली मळबाच्या प्रकाशा परी प्रकसतली आनी जायत्यांक नितीवंतपणाची वाट शिकयलेली ती ससनाच्या ससनाक नेकित्रां परी परजळतली त्या नव्या शहराचो अधिकार देवान ताज्या दुतांक दिवना बगार आमकां भुरग्यांक ताज्या भुरग्यांक दिला नीत म्हणल्यार देव आनी तो देव मनीस जावन आयिल्लो आज पाद्र्याबान आमकां कळीत केला वय मू त्या जेजूचे स्वभाव ताजे गूण शिकोवन हेरांक शिकयतल्यांक त्या नव्या संवसारांत पदवी आनी अधिकार जेजू दितलो देवदूतांक न्हय ताज्या भुरग्यांक आमकां आनी त्या वेळार खंयचेच सॅटॅलायट आसचे नात खगोळशास्त्र या ज्योतिशास्त्र खंयचेंच शास्त्र आसचें ना सगळो अधिकार देव कोणाक दितलो ताज्या भुरग्यांच्या हातान दितलो ह्या प्रावादाचो उल्लेख जेजू क्रिस्तानी केला माते वाचोवांजेला वस्वर 13:40-3 आमी आयकोवया मॅथ्यू 13 वर्स 43 वास तवळ नितीवंत आपल्या बापाच्या राज्यांत सुर्या बरी परजळतले मुखार तुमकां कान आसात जाल्यार आयका कान सगळ्यांक आसात वय मू सगळीं आयकतली पूण सगळ्यांक हें सत समजोवचें ना म्हणटा जेजू आयकोंक सगळीं आयकतात म्हळ्यार सुर्या बरी कशें परजळचें एका मनशान गी म्हणून दाखल्या खातीर सूर्य ताज्या अधीन 9 उपग्रह आसात सगळे कितले पृथ्वी आसल्यार तो उजवाड दिता असल्या सुर्या बरी मनीस कसो जावंक शकता की म्हणून हें सत जायत्यांक समजना म्हणटा जेजू देखून मोगाळ भावा भयणीन आतां परत्यान आमी आयकोवया पाटी वस 22-14 आनी 15 सांगाता वास आतां 22 वर्स 14 आनी 15 सांगाता वास आतां आपले दगले धुवन नितळ करतले भागी कित्याक जिविताच्या रुखाचें फळ खावचें आनी दारवाटांतल्यान शहरांत प्रवेश जावचे हक्क तांकां लाभतले आतां दगले कशे नितळ जावचे म्हणच्या वाचपान फादर जेरीन आमकां सांगला वय मू क्रिस्ताचो स्वभाव ताचे गूण आमी शिकल्या वरवीं आमी कशें जाता कितें जाता आमी नितळ जाता पूण सुणी माट मंत्रवादी व्याभिचारी खुनीगार बोंब्या पुजा करतले आनी सर्व दगलबाजी शहरां भायर आसतली पयले 15 पयलीं कोण आसात वास सुणी कोण आसात सुणी डॉग्स कुत्ता नाईगळू देखून ही देवाच्या राज्यांत ही सुणी रिगानात ही सुणी कोण म्हणून आज आमी ध्यान करुया ही सुणी ही देवाच्या राज्यांत रिगानात म्हणल्यार बाकी आसले सोडया आमी
एक भाग मात्र हांव उलयतां. ही सुणी कोण या कित्याक ती देवाच्या राजांत रिगानात ह्या विशयांत आमी आयकुया. पळया द्वितीय नियम अवस्वर 23:19 वास. डेट्रोनॉमी चॅप्टर 23 वर्स 19 वास. तुवें चेडयेचो सांबाळ वा सुण्याचें संपादन चेडयेचो सांबाळ या सुण्याचें संपादन सरेस्परा तुज्या देवाच्या घरांत भितर हाडचें न्हय. हें करूंक तुका खंयचीच आंगवण बांदिना. कित्याक ह्यो दोनी गजाली सरेस्पर तुजो देव कांटाळटा. हे दोनी गजाली तुजो सरेस्पर देव कांटाळटा. कांटाळाचे म्हळ्यार कन्नडांत तुच्छीकरणा म्हणटात. कसरो डब्बो दवरला पळय त्या प्रकार ते देवाक मेळ्ळें ह्या बुरशें. सुण्याचें संपादन आजकाल जायतो लोक करना आमी जाणाव. खंयचेंय ब्रीड जाता वय मो, खंयचेंय ब्रीड करतात, खंयचीय तळी जाता म्हळ्यार खंयचेंय वंश कांय ना ताका. तळी खंयची, ब्रीड खंयचें, वंश खंयचें कांयच ना. तसले थोडे मनीसय आसात. निजय की आमी देवाच्या सारक्याचे, देवाच्या सैमाचे म्हणून आमी आत्मीक मनीस म्हणून विसरून खंयचीय तळी जाता, खंयचेय वंश जाता, कोणीय जाता त्या सुणाच्या स्वभावांत आसले. पूण हे देवाक केन्नाय मानवाना या मेसवाना म्हणटा. इजाया प्रवक्त्याचो बूक अवस्वर 60 आनी 6 तिसरी वळयका. इजाया 66 वर्स 3 वाच. थोडे बैलाक जीवशी मारतात पूण मनशाचो जीवय काडतात. थोडे शेलयेची बली भेटयतात पूण पेट्याची गुमटी मोडतात. थोडे अन्न बली भेटयतात पूण दुकराचें रगती भेटयतात. थोडे धुंपाचे स्मारक अर्पण करतात पूण मुर्ती पुजाय करतात. ह्या सगळ्या मनशांनी आपल्योच वाटो विंचल्यात आनी आपल्या कांटाळ्याच्या करण्यांनी ते संतोषतात. तुम्ही जाणात पोरण्या सोल्ल्यांत वाचल्यार सरेस्परा देवान पत्का बली या अर्गां बली या होम बली भेटयतना अमके मन जात्यो भेटोवंक सांगले वय मू. तेच मन जाते तांणी भेटोवंक जाय आसले. मनीस कितें करता, आपल्या इच्छेन खंयची जाय ती भेटयता. तें देवाक मानवाना. आतां हे उतराचो आनी एक अर्थ जावन आसा. पळया मोगाळ भावा भयण्यानो, आजकाल ह्या संवसारांत कितें जाता की म्हणल्यार जायते मनीस आवय बापाय पयस आसात, भाव भयणी पयस आसात, खंय दुसऱ्या कडेन ह्या आश्रमांत आसात. पूण पेट्यांक ताणें पयलें स्थान मान दिलां. सुण्यांक ताणें पयलें स्थान मान दिलां. घरा भितर पेटे, बेड्डार पेटे. पेटे नासतना थोड्यांक न्हिदोंकूच जायना. आनी आजकाल पळया गव्हर्मेंट हॉस्पिटलां सोडून पेट्यां खातीर, सुण्या खातीर प्रायवेट हॉस्पिटलां जालांत. सुण्या खातीर सेलून आसात केस कट करूंक. आनी उणें म्हळ्यार 2,500 20-25,000 पर्यंत आसा. म्हजे केस काडूंक खाली 130 रुपये. हांव 130 दिवनय वचना थंय एसीचे म्हणून. हांव 80 रुपया आसले कडेन वता उणें थंय. 80 रुपयांत म्हजे केस कट करतात. पूण एका पेट्याचे केस काडूंक उडपी 2,500-25,000 पर्यंत आसात. पूण देव सरेस्पर देव तुका आनी म्हाका पाती येता. आमचेर तो विश्वास दवरता. पेट्यांचेर ताका विश्वास ना. आज मनशाक पेटे पयले जाल्यात. आवय बापाय भाव भयणी खंयी भायर आश्रमांत खंयी दवरला. पेट्यां खातीर मनीस आसात. हें देवाक मानवाना. अनिशा 12वींत आसलें MGM कॉलेजींत मणिपाल शिकतालें. मणिपाल शिकतना ताजें थंय कॉलेजी फ्रेंड अमृता म्हणून परकळाचें. तें सेकंड इयर जालें. मागीर आमी एक दीस आवय बापायनी घरा येयचें म्हणलें. परकळा आमी तांच्या घरा गेल्या. घरा वेताना इतलो मोठो पेटो रॉट व्हिलर खंय सोंडी अशी आसा. इतल्या मोठो आसा. आनी आवयस म्हणटा ಅವಳಿಗೆ ಆ ನಾಯಿ ಇಲ್ಲದಿದ್ದರೆ ಆಗುವುದಿಲ್ಲ, ನಾಯಿ ಜೊತೆಯಲ್ಲೇ ಮಲಗಬೇಕು, ಅವಳ ಎದೆಯಲ್ಲಿ ಮಲಗದಿದ್ದರೆ ಅವಳಿಗೆ ನಿದ್ರೆ ಬರುವುದಿಲ್ಲ म्हणून. ते रॉट व्हिलर पोटलून धरन ताच्या आंगार न्हिदोन ते सोंडी माथ्यार दवरना. त्या भुरग्याक न्हीद येना खंय. वो धाकलो मात्र आज जायतीं क्रिस्तांवांची ह्या पेट्या सांगाता मोगाळ भावा भयणीनो, पेटो ना जाल्यार तांकां न्हिदोंक जायना, पेटो ना जाल्यार घुवोंक जायना. तसल्या परिस्थितींत जायतो क्रिस्तांवांचो लोक भावार्थी लोक म्हणून लोय आसा. आतां परत्यान ती ओळ ऐका. आतां सुणी म्हणटना कितें देव उलोवंक आशें आमच्या लागीं आज परत्यान वचपाटी. रेवलेशन चॅप्टर 22:15 परत्यान आमी आयकुया. पूण सुणी माट मंत्रवादी. आतां सुणी म्हणटना सुण्या विशयांत हांव उलोवंक येवना हांगा. सुणी म्हणटना सुण्यांक स्वभाव आसा, सुण्याचे गूण आसात गिनात. देवान तांकां रचतना, ताका डिझायन करतना ताजे गूण आसात, ताजे स्वभाव आसात. आज ते जायते स्वभाव देवाच्या भुरग्यां पैकी आयल्यात गी, देवाच्या भुरग्यां भितर आयल्यात गी म्हणून आज आमी आयकुचें पळोवचें जावन आसा. ताजे स्वभाव या ताजे गूण.
देवान हर एका वस्तूक ताचे ताचे गूण दिल्यात गी दिवनात. मनशांक तांचे गूण, मन जातीक तांचे गूण, ह्या सुकण्यांक तांचे गूण, जीवदाळीक तांचे गूण आसा, स्वभाव आसात. आतां एका पेट्याक आमी घरा हाडून कितलें पोसल्यारी मोग केल्यारी ताका राया बरें पळयल्यारी मोगाळ भावा भयणेनो ताजो स्वभाव या ताजे गूण आमी बदलूंक जातात गी, ताजी बूद बदलूंक जाता गी. सांगतात गी सुण्याची शेमटी वांकडी ती नळयेंत घाल्यार ती शीदा. हांवें एक फुडें सांगलें न्ही गी, एकल्यान नळयेंत घालून दवरिल्लें खंय, नळयेंत घालून बसुल्लो खंय शीदा करता म्हणून. एकल्यान कोणें विचारलें गे न्ही सेबा मालगड्याची गाद आसा, सुण्याची शेमटी केल्यार नीट जायना म्हूण सांगलें. गाद असल्यार घालून बसल्यार म्हणटा म्हाका शेमटी नीट करूंक ना, नळी वांगडी करूंक आसा म्हणलें ताणें. शेमटी करनाय नीट, नळी वांगडी करी जाल्यार मात्र घालीची. देखून गादच आसा मालगड्यांची, तांची शेमटी केल्यार नीट पळय. आमी आयकुया जॉबाचो बूक वर्सवर 12, 7 ते 11 आयकुया. जॉब चॅप्टर 12 वर्स 7 to 11 वास. मन जाती कडेन विचार आनी त्यो तुका शिकयतल्यो, आनी आकाशाच्या सुकण्या कडेन विचार आनी ती तुका सांगतली. पृथ्वे वयल्या जीवदळीं कडेन विचार आनी त्यो तुका शिकयतल्यो, आनी दर्याच्या माशल्यां कडेन विचार आनी त्यो तुका सांगतल्यो. हें सगळें देवाच्या हातानच केलां म्हूण तांचे मदलो खंयचो प्राणी सांगिना जायत. ताच्या हातांत आसा हर एक प्राणयाचो जीव आनी हर एक मनशाचो स्वास. अशें जीब खाण साकून पळयता तशें खान उतरां पारकितात न्हय. होडोली पाद्रेबान आमकां शिकवण्यान सांगलें देव बदलाता गी, ताजो स्वभाव बदलाता गी. देव बदलना देखून जॅकोबाच्या भुरग्यानो तुमचो नाश जावना म्हणलें. कसो देव बदलना पळय, देवान रचयल्ल्या मनजातीचो स्वभाव बदलाता गी. सुरवेर रचयल्ली मनजातीचो स्वभाव कसो आसलो पळया, पेटो सुकणें ह्या स्वरूप खंयचे जीव दाळदरा तो तसोच आसा गी ना. पूण मनशाचो स्वभाव बदलाला गी, बदलो ना, ताजो मात्र बदलाला. देव कसो बदलाना, मन जातीचो स्वभाव बदलाना, पेट्याचो स्वभाव आनी गूण खेरनाय बदलाना. आतां हांगा पळया, जीब रूच पारकिता वय मू आनी कान उतरां पारकिता. आतां जीब रूच पारकिता वयच, मीठ चड गी उणें, गोड चड गी उणें, साकर चड गी उणें, करेक्ट मनीस पारकिता गे पारकिना. मनीस पारकून फटी सांगूंक शकता बायलेच्या बियान. खंय म्हणे कडी एक मीठ कितलें चड आसा बायलेच्या बियान की ना गो समासा म्हणल्यार म्हणलें ताणें. पूण वंजात फटी मारता गी, तांचो स्वभाव बदलो ना. कितें आसा तें तेंच. आतां पेट्याक नाका जाल्यार तुवें घाल्यार तें जाय म्हण रामागन खायना, सोडटा आनी तें चलते रावता गी रावना, तें चलते रावता. मन जातीचो स्वभाव तुवें कितलो मोग दाखयल्यार, कितलें ताका बरें करून पळयल्यार, मनशाचो स्थानमान दिल्यार, घरा भितर जागो दिल्यार ताजो स्वभाव आमी बदलूंक जायना म्हणटा. आतां आमी आयकुया फिलिपिकारांक बरयलें पत्र वर्सवर 3 दुसरी वळू आयकुया. फिलिपी चॅप्टर 3 वर्स 2 कितें म्हणटा. त्या सुण्यांची तुम्ही सत्राय करा, त्या सुण्यांची तुम्ही सत्राय करा. खोट्या इराद्यान सुनत म्हूण सांगून विश्वेस लूं तेल्याची सत्राय करा. आतां हांगा जुदेवा विशयां धोडोली फादर जेरीन सांगलें. जुदेव धर्मा खातीर धर्म पाळच्यान ते बारी, जात पाळच्यान ते बारी, आनी पवित्र सभेक ते दग दितले त्या कारणा खातीर वय मू. ओडोली पाद्रेबान आमकां सांगलां जुदेव त्या जातीच्यांक मात्र बरें आनी श्रेश्ठ म्हूण चिंतले, बाकी कोणी अन्य जातीचे आसल्यार तांकां सुण्यांचें स्थान मान ते दितले, सुणे म्हणटले, म्हळ्यार तितले सकला घालून ते उलयतले. आनी ते दळा एका टायमार बायबलांत आमी पळयलेले सुणे आसा पळय साकू प्राणी न्हय घरा पोशी नातलेले, ताजे उपरांत आयले ते रिवाज. आनी हे जुदेव हे अन्य जातीचे कितें म्हणटले, सुणे म्हणटले. पूण दीस वेता वेताना कितें जालें, अन्य जातीचे इज्रायलांत आयले, इज्रायलांत आसले खुद्द सुणे जावन भायर गेले. कित्याक सुणे जालें की म्हळ्यार देवाचो पूत जेजू क्रिस्त आयिल्लो 2000 वर्सां तांच्या दोळ्या मुखार आसलो, आतांय आसा ते पाती येतात की ना. सुण्यांची बूद तांची खुद्द जाली, खऱ्या देवाची वळख तांकां मेळोंक ना. पयलें ताणें हेरांकी सुणे म्हणलें अन्य जातीच्यांक, ते अन्य जातीचे क्रिस्ताक वळखले, पूण खुद्द आपूण श्रेश्ठ म्हणले ते कितें जालें ते त्या सुण्याच्या जाग्यार गेले. जेजून मातेवाच्या वांजेलांत एक उतार सांगलें. मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 6 आमी आयकुया. मातेवाचो वांजेला वर्सवर 7 6 वळवास. पवित्र म्हूण लेखतात ते, पवित्र म्हूण लेखतात ते काडन सुण्यांक घाली नाकात, ते काडन सुण्यांक घाली नाकात. तुमची मोतयां दुकरा मुखार उडय नाकात, कित्याक ते आपल्या पांयां पंदात ती मस्तितीत आनी पाटी परतून तुमकां पापशीतीत. ह्या विशयांत पोरण्या सोल्ल्यांत बरें बरयलां. ही पत्का बली, अन्न बली, या अर्गां बली, या होम बली, खंयची बली भेटयतना त्या मन जातीचें मांस
ह्या जाकान कितलें खायची, ह्या मनशांक कितें दिवची, ताजी अनकटी पारी माती मातें ह्या सरब सगळें देवान सांगलेल्या प्रमाणे करूंक, खंयचेच पेट्याक घालूंक नातल्लें. पवित्र म्हण पेटयलें खंयचेच पेट्यांक घालूंक ना. आतां हांगा जेजू म्हणटा ही मोतयां काण घेवन कोणाक घाली नाकात, पेट्यांक घाली नाकात म्हणटा. कित्याक म्हळ्यार मोगाळ भावभयणीनो पळया, थोडी भाव भयणी अशी आसात जायतीं वर्सां तावन रेतीर केला, देवाचें उतर आयकलां, सगळी सोम्यांची वळख जाल्यार कितलेंय तुमी तांकां सांगा, तांचो स्वभाव केन्नाय स्विकार करचो आसना. तस जाल्यांक जेजू म्हणटा म्हळ्यार तांकां रस्त्यानाचो देवान तो एक स्वभाव घाला, ती स्विकार करिनात म्हूण. कोण स्विकार करतात पळय तांकां रस्त्यान तो स्वभाव स्विकार केला, क्रिस्ताक खालचो जावचो. कोणाक तो स्वभाव घालूं ना, खालतो जावचो, स्विकार करचो, तस जाल्यांक तें पवित्र म्हण लेखता तें घालूंक. आतां हांगा पवित्र कितें 66 बूक 76 बूक ही देवाची जाणवाय जावन आसा ती पवित्र, ती सता जावन आसा ती पवित्र. कोण स्विकार करिनाकात, करिनात पळया, स्विकार करचो स्वभाव ना, परत्यान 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 तेंच करतात, तांकां दिनाकात म्हणटा जेजू. माथ्या वाच वांजेल वाचवर 15 वळ 20 आनी 6 वाच. मॅथ्यू चॅप्टर 15 वर्स 26 वाच. कानानगार स्त्री जेजू लागीं देंवचार लागल्या, तिच्या भुरग्याक घेवन येताना जेजू कितें म्हणटा आमी आयकुया. पूण जेजून तिका जाप दिली, घरच्या भुरग्यांचो उडो काडन सुण्यांक दिवचो समान न्हय. आतां तातूंच मार्कास वांजेला वाचवर 7 वळ 20 आनी 7 वाच. पूण जेजून तिका सांगलें, पयलें भुरगीं खावन दोशी जावं दीत, भुरग्यांचो उडो काडन सुण्यांक उडोवचो समान न्हय. पळय न्ही, भुरगीं आसात, उंडो आसा, मेज आसा, जेजू आसा पळय मू. हांगा जेजूय सीदा तिका सांगता भुरग्यांचो उंडो काडून सुण्यांक घालचो समान न्हय म्हणटा. आतां भुरगीं म्हणल्यार कोण, कोणें देवाक स्विकार केला, देवाची वळख घेवंक आयल्यांत, देवाक ताणें खरो देव मानून घेतला, ती देवाची भुरगीं. आतां जेजू म्हणटा दिवंक जायना न्ही, ते भुरग्यां खातीर मात दवरला, ते सुण्यांक न्हय म्हणटा. ती स्त्री कितें म्हणटा, सोम्या मेजार जावन सकला पडले कुडके म्हणी खावन सुणी न्ही जी येतात न्ही म्हणटाना मोगाळ भावभयणीन. आतां पळय हांगा मेज आसा आनी कुडके आसात वय मू. आतां ही स्त्री कितें म्हणटा, एक कुडको म्हणी दी म्हणटा, तिका सगळें नाका, एक कुडको म्हणी दी म्हणटा. आतां कुडको दी म्हणच्याचो अर्थ कितें म्हळ्यार आतां थोडे जायतीं भाव भयणी आतां मागण्याक या रेतेरीक वेतात, देवाचें उतर आयकूंक वेतात. कित्या खातीर वेतात, उद्देश कितें येवचो, एक पिढा बरी जायची, इल्लें रीण फारीक जायची, या एक घर बांदून जाल्यार पुरो, एक गर्भ रावल्यार पुरो, एक भुरगें रावल्यार पुरो, ही पुरा कुडक्याक आशेवन येवची. ती कानानगार स्त्री कुडको आशेवन घेवन येयला. कुडको कसलो, एक कुडको दी, दुवेचो देंवचा सुटल्यार पुरो, मागीर हांव येता सुण्या बरी. आतां सुणी तुमी पळयलां की तांची संवय कितें, बिस्कीट खाते रावा, एक कुडको घाल्या कितें करता ते, खाता आनी घेवन वता पयस. आड घाल घेता आनी पयस वता, कितें एक घाल घेता आनी पयस वता. तशीं थोडीं भावार्थी आसात, तांकां एक कुडको मेळ्ळ्यार पुरो. पूण धनिया सांगाता मेजार बसोवन वो सगळो 73 बूक आयकून ती जाणवाय जोडन खऱ्या देवाची भुरगीं जावन रावचें नाका. ओडोली पाद्राबान सांगलें, आपणाक स्विकार केल्ल्यांक देवाची भुरगीं जावचें नाका. सुण्या बरी एक उंडो दी, एक पिडेचो उंडो दी, एक रिणाचो उंडो दी, एक भुरग्याचो उंडो दी, हांव येता, म्हाका इतलेंच पुरो. देखून मोगाळ भाव भयणीन आज एक सुण्याचो स्वभाव म्हळ्यार खाली उंड्या खातीर आयिल्ली. एक कुडको म्हाका मेळ्ळ्यार पुरो, बालाकी जायची, बालाकी मेळ्ळ्यार हांव गेलो. ओडोली बाबा रिक्षान बरें दाखलो दिलो, जेजू गुण करता, आशिर्वाद घालता. पूण विशय मेळ्ळो म्हणटच मनीस देवाक पाट करना, संवसाराक वेता पाटी. विशय मेळ्ळो तक्षण एक कुडको मेळ्ळ्यार पुरो, तो गेलो मागीर कुडको घेवन. भलायकेचो कुडको मेळ्ळो, गेलो संवसाराक. कामाचो कुडको मेळ्ळो, गेलो संवसाराक. भुरग्याचो कुडको मेळ्ळो, मागीर भुरग्या फाटल्यान. हें सांगता जेजू, हो सुण्याचो स्वभाव खाली कुडको घेवन वयचें सगळें तें राखून बसना. जिवीत ताका नाका, सर्ग ताका नाका, 73 बुकाची ही जाणवाय ताका नाका क्रिस्तांव विशांतली. देखून आज तुमी आयकलां मोगाळ भाव भयणीन, होडोली पाद्राबान सांगलें न्ही की पोरणे सोडा नवें धरा म्हळ्यार कितें समजलें तुमकां. पोरणे सोडा नवें धरा म्हळ्यार कितें समजलें. आतां आयतारा एक पोरणे, मागीर सोमारा नवें हाडचें गी. थोड्यांक तशेंच समजलें म्हण चिंता. आयतारा वरेक आसलें पोरणे, सोमारा कितें करना हाडचें. आमचो स्वभाव, आमची साल, आमचे गूण कितें जायचे, नवें जायचे. नवें जाल्ल्या शिवाय कुडको आशेवन येनाकात मोगाळ भावा भयणीनो. हे कुडके कुडके आसात पळया, आशेवन येनाकात. सगळी भाकरी, सगळें धर्मशास्त्र, सगळ्या देवाक आशेवन येया.
कानानगराची स्त्री खुद्द सांगता सोम्या एक कुडको बरो आनी सुणी केन्नाय मेजार बसून जेवली पळयल्यान गी ना भुरगीं मात्र बसतात भुरगीं मेजार बसून बरें जेवण सगळें जेवन उडतात पेट्यांक मात्र कुडके देखून आज तुमी देवाचे उतर आयकूंक आयल्या तुमी भुरग्यांनी चिंतीचे कुडक्या खातीर आयलाय गी ह्या सगळी भाकरी ती जिवीत म्हाका जाय गी स्वभाव सुण्याचो स्वभाव आसा देवाच्या भुरग्यांतय देवाच्या परजेंतय तो स्वभाव आयला त्या खातीर जेजू म्हणटा आतां सुण्याचें खाण कितें म्हाका सांगा विचारता तुमकां सुण्याचें खाण कितें तुमी सुणी न्ही गे जायते जाण आमी सुणी पोसता आमगेली दोन आली एकल्याचे हार्ट अटॅक जावन गेलो ब्लॅकी सुण्याचें खाण कितें आमी आयकोवया देवाचे उतर कितें म्हणटा निर्गमनाचो बूक अवसर 22-30 वेळ आमी आयकोवया एक्सोडस चॅप्टर 22 वर्स 30 सुण्यांचें खाण कितें पळया तुम्ही म्हाका एक पवित्र पर्ज जातल्यात शेतांत रान मन जातींनी पापसून गेल्ले मन जातीचें मांस तुमी खावचें न्हय तें तुमी सुण्यांक घालचें कोणाक घालचें पळया मोगळ भावडीन खंयची मन जात मेला एक वासरू मेला एक गाय मेला तर कोणे खायचे ते पेट्यांनी खायची सुण्यांनी खायची देवान त्या खातीर तांकां रचलां त्या खातीरच तांकां रचलां कित्याक एक मन जात मरून पडटा जाल्यार ताजे क्रिमी किटां येवन देवाच्या भुरग्यांक बाधा करतात देवाच्या भुरग्यांक पिडा येता देखून त्या पेट्यांक देवान रचला तांणी वचून तें खायचे तें नाश करीचे काबार करीचे आनी देवाच्या भुरग्यांक कांयच वायट जावंक नजो म्हणच्या खातीर आज तुमी पळया पेट्यांचें खाण कितें जालां काल खंयची गिरी खंयची गिरी पेडिग्री आवय बापाय त्या आश्रमांतात भाव भयणी आनी खंय लोटून दवरलां सुण्यांकी पेडिग्री खाणा तांकां कशें पसून दवरलां पळया पेटांकी तांकां मांस केजी मांस आनी वॉकिंगाक घेवन वतात वय मू वॉकिंगाक घेवन वता तुका BP शुगर येवन तूं भागोवन पाक्या बरी जालाय तो पेटो कसो आसा पळय धाटो मोठो वॉकिंगाक वयतना तो तुका वण घेवन येता की तूं ताका वण घेवन येताय हांवें एक बडी पेट्यांक वॉकिंगाक व्हरतना पळोवचें पेटो एका व्हरता की आका पेटा वो व्हरता की कळना पेटो ताका वण व्हरता आसा दोनयांक कित्याक दोनी BP शुगर येवन सुकलो पाको जाला पेटो कसो आसा घट्ट मोट्ट निट्ट पिट्ट आसा पेटो बरी पेडिग्री घालन मांस केजी ताका घालन न्हिदोंक बेड्ड दिवन बरें केलां पूण तुमी वॉकिंगाक व्हरतना पेटो वण घेवन वेता की वसाना खंय घाण आसा हळशीक खाता मेळ्ळें आसा थंय तो वण घेवन वेता पूण तुमी कितें म्हणटात नाका रे हळशीक रे मेळ्ळें रे कांय नाका ओडताय वय मू मोगाळ भाव तुका तें मेळ्ळें हळशीक ताका तें देवान अशें सेन्सर दिलां न्ही ताच्या नाकाक ताका तें बरें परमळ रुचीक लागता देखून तो मेल्ल्या हुंदरा लागीं तुका ओडता देवान बरोवन घाला मेल्ली मोडी रानान मेल्ली आनी खंय मरून पडली गाडये बंदा पडली ह्या कितें मन जातीन ग्राशिल्ली तांणी खावन काबार करच्या खातीर तांकां रचलां आज मनीस आपणाचो स्वभाव आपणाची साल बदलूंक पळयना पेट्यांचो स्वभाव बदलूंक पेट्यांची साल बदलूंक पेट्याचें खाण बदलूंक प्रयत्न करते आसा रायाचें पयलें पत्र वसवर 14-11 वास 1 King chapter 14 verse 11 वास शहरांत जेरोबामाच्या वंशाचो कोणी मरत जाल्यार सुणी ताका ग्रास येतली तांचे पैकी शेतांत कोणी मरत जाल्यार आकाशाची सुकणी ताका ग्रास येतली कित्याक सुरेस्पर उलयला तातूंत 21-24 वास 21-24 वास आहाबाच्या वंशाचो कोणी शहरांत मरत जाल्यार सुणी ताका ग्रास येतली तांचे मदलो कोणी शेतांत मरत जाल्यार आकाशाची सुकणी ताका ग्रास येतली मोगाळ भाबडीन सुण्यांनी कितें खायची पळया तातूंत 22 38 ओळ वास 22 38 वास कितें देवान सांगिल्लें तें जालां जेजेबेल राई मेलो ताजी पतीन आहाब राई मेलो आनी ताजी पतीन जेजेबेली मेळ्ळें दोगांक कित्याक पेट्यांनी खालां पळया ऐका समार्याच्या तळ्यांत रथ धुत आसतना सोरेस्परान सांगलेले प्रमाणे सुण्या आनी ताचे रगत लेवलें आनी वेश्या थंय नाल्यो पळया आतां तुमी सांगूंक आसात आमचे पेटे हें खायना दाबा आमचे पेटे मेल्ले कुसुल्ले या मोडी या रानांत पडयली मोडी खायनात म्हणून तुमी सांगूंक पुरो 2 दीस त्या पेट्याक खावंक घाली नाकात तिसरे दीस भायर तोडा तुमचो कितलो बरो पेटोय जावं दी तो खाता की खायना की पळया तुमी इतलीं वर्सां बांदून ताका तुमच्या खाणाची स्वभाव सवयींत लागयला न्ही त्या सवयेंत तो स्वभावांत आसा की पळया तो पेटो
पळया ताका कितें देवान तें दिलां पळया खावंक, कितें देवान निर्मिलां, सरेस्पर उलयला. कोण उलयला? पेट्यांनी मेल्ली वस्तू खायची म्हणून कोण उलयला? सरेस्पर देव उलयला. तो पेटो तुज्या आनी म्हज्या खाणावरवी बदलाना. तुज्या आनी म्हज्या खाणावरवी ताजो स्वभाव, ताजो गूण, ताजी सेन्सर सकत आपल्या नाकाची तो बदलून घेना. अनेक पेटाचो स्वभाव, अनेक पेटाचो गूण कितें आमी आयकुया. मुणयो बूक वसवर 20 आनी 11 वळ वास. प्रवर्ब 26 वर्स 11 वास. थंयसर कितें म्हणटा? जशें सुणें आपणें वंकलेलें तें खावंक पाटी येता, जशें सुणें आपलें वंकलेलें तें खावंक पाटी येता, तशें मूर्ख आपल्या मूर्खपणांत परत पडटा. कोण पडता? आतां सुणें बरें की मूर्ख बरो? पळया कितल्या फावटी आमी रेतेर केली, वस्ते रेतेर केली, सोम्या तें करिना, सोम्या तें खायना, सोम्या तें आयकना, सोम्या तें पळयना म्हूण सांगून कितल्या फावटी मोगाळ भावा भयण्यानो आमी आदार थावंगी. पेट्याचो एक गूण आसा न्ही गी, वंकलेलें तो परत खाता, ताका बरें लागता. देवाचें उदार कितलें खरें पळया. उगडापणाच्या बुकांत बरयलां, क्रिस्ताचे उपदेश पाळटल्यांक आनी क्रिस्ताक साक्ष दितल्यांक नाडूंक देवसार आसा म्हणून. जेतना येवन बसोन वगो येवन न्हीद झेम काण वयताय पळय, कांय ना, तुका कांय प्रॉब्लेम ना. जेतना क्रिस्ताक साक्ष दिताय, ताजे उपदेश पाळण आतां तेजे सेवे चाकरेक लागता म्हणटाय, तो आमच्या पाठीक लागता. देखून मोगाळ भावडे पेट्यांचो गूण, सुण्यांचो गूण तो करिना म्हणटा परत्यान करता, करिना म्हणटा आमी परत्यान करता. करता जाल्यार त्या पेट्याचो स्वभाव, ताजो एक गूण कोणा भितर आसा? कोण्णी उलयनात आतां कोण्णी उलयनात. कशें सांगचें न्ही गे, पेट्याचो गूण म्हजें तें आसा, परत्यान ना म्हणलेलें करचें, सोडिल्लें घेवचें, वंकल्लें घालचें आसा म्हूण कशें सांगचें आमी? पूण म्हाका बिलकूल लज ना. पेट्या विशयांत उलोवंक म्हाका लज ना, जाल्यार सांगूंक लज आसाय म्हाका. बिलकूल ना म्हाका लज, आनी म्हाका बिलकूल भिरांत ना. आज मोगाळ भाव भयणीनो, तुका आनी म्हाका सारकें समजायचें. खाली खावचें मात्र न्ही, पेटो पियेता कितें? काल बिस्लेरी मात्र पियेता गी, बिस्लेरी उदक मात्र ताका जाय गी. न्यायकर्ताचो बूक वसवर 7:5 वेळ आमी आयकुया. पेटो कसो पियेता, कितें पियेता? काल बिस्लेरी मात्र पियेता गी, बांयचें उदक मात्र जाय गी, बोरवेलाचें मात्र जाता गी. जस्टीस चॅप्टर 7:5 आमी आयकुया. गिदेयोनान लोकांक उदका लागीं वेलो आनी सोरेस्परान ताका म्हळें, जे मनीस सुण्या भाशेन आपले जिबेन उदक लेवन पियेतात त्या सर मनशांक एके सुवातेर उबे रावय. पळया त्या मुखार मस्त आसा तें नाका, वेळ ना म्हाका. आतां मनीस पियेतना उदक कसो पियेता? बरें नितळ आसा गी, कस्तळ आसलेलें कुशीन करून हातांत घेवन बरोबर पियेता वय मू, वय गी न्ही? हांवें एपडी सांगलें न्ही गे, सौदी एअरपोर्टान हांव कसो उदक पियेलो, मुडास आसा गी. हांव नवस गेल्लो, म्हाका खंय हांव तो नळ ओपन करचो कितें म्हणून गोतू ना. मागीर सोदून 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 खंयी कडेन थांबलें, अशें उदक उसळ्ळें पळया. मागीर एक पेटो पियेल्ल्या बरें हांव पियेला अशें तर घेवन. म्हणल्यार आमकां सिस्टम गोतू ना. पयलें गेला आमी. पेटो कसो पियेता? जिबेन. ताका खाली नितळ उदक जाता गी. टॉयलेटाचें, मेळ्ळें, बुरशें, गटाराचें, मेल्ल्या मोड्याचें कसलें उदक जाल्यार तें पियेता गी, पियेना? तें पियेता. देखून आज मोगाळ भावडीनं भावाडती म्हणलेली आमी नितळ उदक म्हणल्यार सोम्याचें उतर मात्र आमी आयकाजे. ती नितळ जर पळयतात तेंची पियाजे. सोरो, आमाल, बियर ह्या नाका जाल्लें जर आमी मोगाळ भावडीनं ह्या जिबेक घालता जाल्यार आमकां आनी त्या पेट्यांक कांय फरक आसा गी? देखून हांव देवाची सृश्टी, देवाचो मनीस, आत्मीक मनीस म्हणचे आमकां एक एक पटी उगडास आसना. देखून देव पेट्यांक मुखार दवरना, तुज्या लेगी म्हज्या लेगी उलयता. पेट्याचो स्वभाव, पेट्याचे गूण तुजे म्हज्या मुखार दवरिता. मेळिल्ल्याक पुरो तोंड घालतात गी, पेट्या बरी सगळें पिवंक वेतात गी तुमी. ह्या नितळ आनी निर्मळ म्हण तुमकां आसा गी ना? जुदाचें पत्र वसवर 1:10 आमी आयकुया. जुडा चॅप्टर 1:10. पूण हे मनीस आपणाकच समजन नासलेल्या सर वस्तूंची निंदा करतात आनी गिन्यान नासलेल्या मनजाती परी, गिन्यान नासलेल्या मनजाती बरी सैंबानच ती वळखतात त्यो वस्तू लेगून आपणाचो नाश करूंक वापरतात. सुणें आसा पळय, विवेकहीन म्हणटात. नायक कितें? विवेका या विवेका शुन्य म्हणटात. सुण्याक कांयच गिन्यान, ताका कांय जाणवाय, ताका कांय ना, गिन्यान ना ताका. विवेकहीन प्राणी म्हणटात. ह्या पेट्यांचो स्वभाव, क्रूर मनजातीचो स्वभाव आज मनशां भितर आयिल्लो.
मनशाचे जीव ते लेखिनात. या पेद्रूचे दुसरें पत्र वस्वर 2:12 वळ वाच. सेकंड पेद्रूचे दुसरें पत्र वस्वर 2:12 आणि 13 सांगात आसा ते. पूण हे मनीस सैंबा प्रमाणे चलतल्या आणि आमी धर्न नाश करता त्या बूत नाटलेल्या क्रूर मनजाती बरी आपणाक समजा नाटलेल्या संगतींची ते निंदा करतात. असले मनीस आपणे केल्ल्या वायटाक वायट बघून त्या रान मनजाती बरी नाश जातले. सगळो दिसी कुशालकाय बघचे सुख म्हण ते लेखतात. तुमचे सांगता खाऊन जेवन गम्मता मारतले हे मनीस मतींत तुमचे विरोध धोगो चिंतून तुमचे सामाजिक अवमर्याद हाडचे खत जावंक पावल्यात. तुम्ही जाणात या पेट्यांक खावंक पिवंक न्हिदोंक या क्रॉस जावंक काही टायम आसता गी. या कुळी वंश काय म्हणी आसा गी. त्याच प्रमाणे थोडे या देवाच्या भुरग्यांमध्ये आसात. खंयचो वेळ म्हणना, कोण मनीस म्हणून ना, काम करची स्त्री जाता, पिशे लागून रडार रस्त्यार न्हिदली स्त्री जाता, कोणीय जाता. एक कामाल पिवचो दादलोय जाता, बिडी सिगरेट ओडचो दादलोय जाता, कोणीय जाता, खंयचो वेळय जाता. रात दीस म्हूण खायना. कित्याक म्हळ्यार मनीस आसल्या क्रूर मन जातीच्या स्वभावाक परताते आसा ह्या संवसारांत. क्रूर मन जातीचो स्वभाव असले आमकां जायते दाखले आयकोंक मेळटात. तांकां कोणीय जाता, कितेंय जाता, खंय जाता, खंयचो वेळ एकच. देव भिरांत ना, बरी साल ना, खंयच ना. लोकां मदें कळंक म्हणटा समाज पाड करचे खातीर. थोड्यांच्या विशयांत उलयतना हॉलांत बसूंक योग्य नासलेल्या बरी, हांगा आयकोंक योग्य नासलेल्या बरी जिणी आसा मनशांची. सुणे निजाकी कित्याक पोसतात मोगळ बाबडीन म्हाका सांगा. पेटो पोसचो उद्देश कितें आमी घरांनी पेटो कित्याक पोसतात. इस्रायल पर्जा पुर्विली पर्जा घरांत पेटो कित्याक पोसतेले. निर्गमनाचो बूक अवस्वर 11:7 वळ आमी आयकोवया. कित्याक पेटो पोसतेले आमी आयकोवया. एक्सोडस चॅप्टर 11:7 वास. सर्वेस्पर इजिप्त घरां आनी इस्रायलितां मध्ये भेद करता म्हूण तुमकां कळीत जावचे खातीर इस्रायलितां विरोध एक सुणे लेगून भोंगचे ना. सुण्याचें काम कितें. खाली भोंगच्या खातीर ताका घरा कोणी दवरतात या पोसतात जाल्यार आनी कांय ताचें काम ना. भोंगच्या खातीर भोगच्या खातीर मात्र. हांवें एपडी एक जोक सांगलो न्ही की दुबयतावन एपडी एक पेटो आयलो खंय. दुबयतावन पेटो आयलो इंडिया एअरपोर्टान देवलो. हांगाचे जायते पेटे ताका स्वागत करूंक गेले आनी त्या पेट्या लागीं विचारलें खंय कसो दुबयचो गांव कसो. बारी अशें म्हणटाना दुबयचो गांव बारी बरो चलोवंक वतना गाडयेर चुकोवंक पुरा बरें पूण भोंकूंक बारी उणें. इंडिया कितले भोंगतात पळय हांगा. बारी हांगा फ्रिडम कितले भोंकयेत कोणेय भोंकयेत कांय प्रॉब्लेम ना. हांवें म्हज्या विशयान ते सांगलां. हांव एक दुर्बळ्या परिस्थितीर आसलो. रावंक एक घर नासलें, ल्हानशें घर आसलें. हांव घर म्हणजे म्हजें प्लॅनच नासलें. म्हणजे आखयची तूं लंडन आसलें. आंध्रो काय जालें रे हांव लंडन आसा आनी तूं त्या पोरण्या घरांत रावताय फावंडेशन घाल रे. हांव पयशे दिता रे म्हणलें. हांवें ताका पातून फावंडेशनाक आतां काले करचें. त्या जाल्यार म्हाजी तितली देवाची वळख ना. पाद्र्याबान सांगलां जायते फावटी मनशाचेर विश्वास. फावंडेशन घाल्लें से भयणीचे 2 वर्सां फोन ना. भोंकल्लें मात्र आवाज मात्र. कालच संजय बॉम्बेंतल्यान म्हज्या एक मामान फोन केलो. तो मामा म्हणलें कोपाचें घालता आनी हांवें पयल्या फावटी फोन केलें उखलूं ना. कित्याक म्हळ्यार हांव रेतीरीत आसा पवित्र मातशें खुरपें सांगा देवाची उतर भावार्थी लोकां मदें आसा देखून कोणाचें फोन हांव रिसीव करिना ह्या 3 दिसांनी ह्या 2 दिसांनी. कितेंय जावं दी हांव फोनार रिसीव करूंक वचना. कित्याक तुमकां कळीत आसा समाधान कितें जाता म्हजें. म्हाका आनी एक जाता मागीर तें हांव वचोंकूच वचना. 3 दीस हांव फोनार उखलूंकच उखलिना. परत्यान करते आसा देखून शांतीक सांगलें हळे सायबिणी ह्यो काल परत्यान फोन करता आसा म्हणल्यार हेणे म्हळें पिडेस्त मनीस साहेब अशी उखली काल जालें पळय. पिडेस्त आतां सांगूंक जाता की उखली म्हळ्यार उखलिलें. उखलिलें ताजें तेंचें रामायण संजयचें. आतां आमी इल्लें हांगा मागण्यां आसा भावार्थ आसा ताका इल्लें कितें धार्मीक तो धार्मीक उर्बेसो. तेणें केदाळ्यार आमकां इल्लें चिडोवन उलोवचें सगळ्या घालून उलोवचें. उलयलो मागीर काल उखलिल्या कर म्हाका आतां उलयची न्ही. मामा कसो आसा म्हण ना रे चलोवंक कुदो जायना हात पांय वळटात टॉयलेटाक येवंक जेत कश्ट. चड पांय जावना 60 वर्सां उपरांतलोच चड पांय जावना. म्हाका इल्लेशें सगळ्या घालून उलयल्या उपरांत तुजो पाद्री कसो विचार लागलो. तुमकां कोत्ता न्ही कोण म्हणून म्हजो पाद्री कोण म्हणून. हांवें सांगलें तो तुज्या बरी मांद्री घाल न्हिदो ना. तो गट्ट निट्ट फिट्ट आसा. 60 आनी 4 वर्सां तुज्या प्रायाचो सुंगटां बरी उडोवन आसा. हांगा सोरेस्पराक तो महिमा दिवन आसा म्हणलें. तुका तशेंच हात पांय सारके जायजे तुजे.
तू काय हात पांय सारखे जाय जय चलोंक जाय जाल्यार ताज्या बरी हांगा येवन देवाक महिमा दी, खऱ्या देवाक महिमा दी म्हळ्यार म्हज्या मामाक हांवें. तो म्हणटा म्हजी बायल म्हाका बिल्डींग आतां सकला वचोंक तूं सोडिना खंय. हांवें सांगलें कित्याक तुजी बायल बिल्डींग आतां सकला वचोंक सोडिना गे विचारलेल्याक. बिल्डिंगाच्या सकयलच बार आसा खंय. कित्याक वो बारा गेला पाटी वयर पाटी घरा येना म्हण आखय म्हजी सोडिना ताका. भोंगतेले जायते आसात मगळ भाव भयण्यान. पाद्र्याप केदाळारी सांगता नॉट युअर वर्ड्स युअर वर्क स्पीक. तुजें काम उलोवंक दी. काम उलयतना तुजो भावार्थ दिसून येता. काम उलयतना तुजी जाणवें दिसून येता. काम तुजी सेवा करतना तुजो कितलो क्रिस्ताचो गूण स्वभाव आसा तें सगळें दिसून येता. देखून आज एक स्वभाव आसा देवाच्या भुरग्यांक ते खाली भोंगचो खाली उलोवचो. हांव आसा भियेना खंय. हांव आसा हांव येता. पाद्र्यापणाच्या पयलीं सांगलां विनवणी कोण आले हांव आसा थंय सांगल्या दिसा सागीर मागीर हें गरजेचें. जॉबाचो बूक अवस्वर 30 पयली वळ आमी आयकुया. जॉब चॅप्टर 30 वर्स 1 वर्स. पूण आतां जे प्रायेन म्हजे प्रास ल्हान आसात जांच्या बापायक म्हज्या हिंडाच्या सुण्या मदें लेगून जागो दिवंक ते अयोग्य म्हूण हांवें तांकां लेखिल्लें ते म्हज्यो केबडायो करतात. तुमी जाणा ती परिस्थिती. जॉबाचेर कश्ट आयल्यात वय मू. एक ग्रेस्त मनीस प्रामाणीक मनीस आनी कितली ग्रेस्तकाय तेजी प्रामाणीकपणाची देखून देवान त्या प्रामाणीकपणाच्या ग्रेस्तकाय कितें घाल्लें वयर घाल्ली बॉर्डर घाल्लें. पूण आतां ताका कश्ट आयल्यात. देवान ताची परिक्षा करचे खातीर ते कश्ट आयले. भावार्थांत आनी कितलो म्हाका रावता गे पळया म्हणून. पळया आतां तेज्या प्रायाचे प्रास ल्हान म्हणल्यार ह्या भुरग्यांच्या बापाय खंय आसात हेजे लागीं. ह्या भुरग्यांचे बापाय हेजे लागीं कामाक आसात. तसली पळय हाजे निंदा करनासतात. आतां हें उतार कशें सांगचें की म्हळ्यार मोगाळ भाव भयणीनो आमकां जायत्या फावटी भावार्थाची वाट दाखयले या बरें केल्ले आसा ती ना ते बापाय म्हणलेले. आतां फादर जेरी आमचे आत्मीक बापाय वय मू म्हाका भावार्थाच्या वाटेर हाडला तुमकां हाडला वय मू. एक फावटी आमी कितें करता की म्हळ्यार तांचे विरोधूच उलोवंक सुरू करता. हांगा उतर दिवचे भाव आसात ते आमच्या आत्मीक बापाया बरेंच. हांगा ते एक भाव तुमच्या मुखार आसात बसून ते आमकां देवाचे दितना आमच्या आत्मीक बापाया बरेंच ते वाट दाखयतात. देखून असं विरोध उलोवचो स्वभाव आमचे ते आसा जाल्यार हो एक स्वभाव मनशांक देवाच्या भुरग्यांक हो बरो न्हय. कोणें आमकां वाट दाखयलां बरें केलां आदार दिला आशिर्वाद घालां या कितें आमकां दिलां जाल्यार ह्या मनशां विरोध आमी केदींच उलोवंक ना मोगाळ भाव भयण्यानो. केदींच आमी उलोवंक ना. ह्या किर्तन 50:9 वाच पयलें. साम 59 वर्स 6 वाच पयलें. सदां संजेर ते परतून येतात सुण्या भाशेन भोंगतात शहरांत भोंवतात. आतां 14वी वळ वाच तातूंत 14 वाच. सदां संजेर ते परतून येतात सुण्या भाशेन भोंगतात शहरांत भोंवतात. आतां हे कोण म्हण तुमकां कळीत जालें मू. चड सांगची गरज ना म्हण हांव चिंता न्ही गे. थोडे आसात बरे शिकपी मनीस बरे क्वॉलिफायड मनीस ऑफिसान काम करतात. बॉस या मॅनेजर उलयतना कांय तोंड बंद करिनात वगो आयकून घेवन रावतात. सांजेर घरा आयिल्लेंचो थोडो त्या बॉसाचो मॅनेजरचो राग काडचो कोणाचेर पाप बायलेचेर. आनी भुरगे बायलां फुडल्या बायलेचेर खंय पाप पळय तांचेर. थोडे आसात दीसभर कुली काम करतात मागीर येतना पियोन येतात फुल्ल आमाल पिवणे पियोन मागीर गलाटो खंय हांगा घरा बायल्या भुरग्याक मागीर समाधान ना शांती ना. थंय ऑफिसांत आनी खंय भायर काम करतात शेमटी पोंदा घालून वगे बसतात. पेट्यांची एक संवय आसा न्ही. तो जायना म्हणलेल्या वेळार कितें करता शेमटी पोंदा घालता आनी अशें कर. पूण एकलो मेळ्ळा सोडताय. पेट्यांची बारी संवय आसा. एक 4-5 पेटे आयले म्हणटा दम्मया म्हणटा शेमटी पोंदा घालून वगो रावता. तशें बेजार करिनाकात म्हाका इल्ली शीद आवलोवची संवय देखून. आतां तुमी हांगा देवाचे उतार आयकतात बसतात वगो बसतात हॉलांत. आतां वगे आसात हांगा जाती विरोध इल्ले धर्मा विरोध इल्ले रिवाजी विरोध आमी उलयतना एकदम कुकरांत गॅस भरल्या बरी भरता तुमकां न्ही. बसतात पूण टॉयलेटांत वचोंक की बेसमेंटांत वचोंक की कारार बसोंक की बसार बसोंक की तुमी घोंकूंक. अरे तुमीच सांगलें हांवें सांगूं ना. आतां सुरू करतात म्हण तुमीच सांगलें. एक गूण कोणाचे. एक जाग्यार थंड रावन आनी एक जाग्यार घुब्ब बोब मारचे कोणाचे गूण हे पेट्यांचे गूण हे सुण्यांचे गूण. संदर्भार वगे रावतात मागीर बुस्क करणं कुकालाची विजल येता आपणें टुस्क करणं. आनी की आजच्या की बरें आसा. इजाया प्रादेचो बूक वसोर
50 आणि 9, 10 आणि 11 आमी आयकूया. हाचे येदोळ पर्यंत आयकल्याचे की चड बरें आसा. सॉरी 10 आणि 11 वर्स 56 10 11 वर्स. इस्रायलाचे पारेगार कुरडे तांकां गिन्यांना ते मोने फेटे तांच्यान बगूंक जायना आड पडून ते सपनेतात न्हीद तांकां पसंद ते खावगी पेटे ते किदींच दादोशी जायनात अशे आसात समजणी नाटलेले गवळी. तांचे मदलो अरेकलो आपापली वाट धरून वेता अरेकलो आपापलो फायदो जोडूंक सोदता. पळया 9 गूण थंय दिल्यात. कितले गूण? 9 गूण थंय दिल्यात पेट्यांचे. आतां हे 9 गूण पेट्यांचे कोणा थंय आसात म्हणला? इस्रायलाचे गवळी, फुडारी, याजक ह्या प्रवाद्यां भितर आसात. देवान पळयले. पळया ह्या गवळ्यांक, याजकांक, ह्या प्रवाद्यांक देवान कित्याक विसरले? देवाच्या भुरग्यांक थंय पेट्याचे गूण ह्या स्वभाव आसल्यार काडी जे म्हण तांकां विसरले वय मो. हे खुद्द ते पेट्याचे स्वभाव आनी गूण घेवन हे खुद्द बसले. बाबा रिक्षानान गेले ते सांगले न्ही देवसार बरो मांद्री घालन न्हिदोन हसता. कित्याक? ताजे दल्लाली ताजे काम करते आसात वय मग. ह्या संवसारांतले गवळी म्हणले ताजें काम करते आसात. आत्मे विबाड करचें काम. सकाळी पाद्राबांनी एक धाकलो दिलो न्ही एका भावाचो. पयलीं हांव खावाली अभिमानी आसलो आनी आतां हांव भक्त जाला म्हण हांवें तो व्हिडियो पळयलो. हे पेटे, हे मोने, हे कुरडे, हे अक्कल नासलेले, हे हीन म्हणटा तांकां गिन्यान म्हणटा. कशें श्वानाक सांगतात पळया विवेकहीन विवेका शून्य तसे हे इस्रायलाचे गवळी देवाचे फुडारी म्हणलेले श्वाना बरी विवेकहीन विवेका शून्य जाला म्हणटा देव. देखून हांवें सांगचें म्हज्या बरी पिवन पडलेल्या वाटेर पडलेल्या ताणें उबारला म्हणून केदाळार हांवें सांगचें. ह्या भावांक उबारला. तो भाव विक्रम भिवकुरो ताका धैर्य दिवन हाडला. हो भाव रिक्षान आवयन मागणें कर म्हणटा कोण तुजो देव म्हणलो मनीस ताका बरो प्रचार केला. सरोपियन खणीत पडलेल्या म्हाका तुमच्या म्हाका ताका सुण्या विशयांत उलोवंक उब्या केला. एक वेळार हांव खुद्द तें सुणें जावन नासलो. ते स्वभाव ते गूण पुरा म्हजे भितर आसले. पळया तुमी जाणात थोड्यांगेर असले पेटे आसतात इतले घोंकून सगळी रात हेरांकी उपाद्र दिवन न्हिदोंक सोडिनासतना फ्लॅटा भितर पोसून तेंचे पुलीस कंप्लेंट जावंक पेट्यांची केस कोर्टांत तो रेक आसा जाल्यार दुसऱ्यांक कितले उपाद्र जाल्यार ते बरे न्हिदता ती न्हिदनात त्या पेट्या उठ. तांकां कांय प्रॉब्लेम ना. आनी थोडे पेटे पळया अशें बांदून घालन तांणी अशें पेडिग्री दुकरा मास बिपा मास घालून पोसल्यात इतले इतले मोठे जाल्यात बरे सगळी दीस सगळी रात तांणी निश्चेंत दुसरें कामच ना तांकां. पेटो कांय काम करताय स्वार्थी. तुवें कांय घाल्यार मात्र शेमटे आले कोण घालता पळय ताका मात्र शेमटी आले ता घालिना तो वचून ते आतां तुमकां कळ्ळें कशें करता. म्हाजो तितलो स्वभाव ना आतां करूंक. तितले गूण आतां म्हजे थंय ना. जाल्ले बरें गेले आतां नाजाल्यार बरो करता आसलो. रॉटविलर कशें आनी खंयचें पमोलीन कशें जर्मन शेपर्ड कशें आनी डॅशून कशें या काट गांवचें कशें गी म्हणून सवय पुरा विंगड आसात. स्वभाव विंगड आसात. कशे इस्रायलाचे सर्वेस्पर देव म्हणटा मोकळ भाव भयणीनो पुढाऱ्यां भितर याजकां भितर प्रवाद्यां भितर सेवकां भितर गेले तर आमच्या भुरग्यां भितर येयनात गी. हे स्वभाव नात गी. पेट्या वरवीं कांय व्हडलें काम जायना. व्हडले कांय उपकाराक पडना. उपदेशकाचो बूक अवस्वार 9 5वी वळ वास. Ecclesiastes chapter 9 verse 5 वास कितें म्हणटा नाल्यार 4थी वळ वयर वास 4 वास. पूण जियेतल्या मदें आसलेल्यांक भरोसो आसा कित्याक मेल्ल्या शिवां प्रास जिवंत पेटो बरो. पळय खाली तितलेंच शिव मेला आनी पेटो जीव आसा तितलेंच आसतारिल्ले भोंगतलो तें पडो नासतलो. तुवें घाल्यार खातलो तितलेंच सोडल्यार आनी कांय व्हडलें काम ताचें थंय ना. पूण आतां ताका व्हडलें म्हणून लोकां मुखार थोड्यांनी केलांगी करूं ना. ताका एक्टींग करूंक शिकोवन फिल्मां काडून या पुलिसांचें ट्रेनींग ताका इल्लेशें मस्तकाल ट्रेनींग दिवन तोय चोरांक धरता म्हणल्यार बरी ताका आज कसलें स्थानमान दिलां पळया. आवय बापाय खावंक ना मनशांक खावंक ना सारकें न्हिदोंक ना पेट्यांक एक बरें करून हात रुंद करून बसलां कितें फायदो. ताच्या वरवीं तुका आनी म्हाका कितें काम जावन आसा कितें उपकार आसा. टायम उपकार आसा गी. सॅम्युएलाचें दुसरें पत्र अवस्वार 3 8वी वळ वास. 2 सॅम्युएल चॅप्टर 3 वर्स 8 वास. इश्बालाची उतरां आयकून आबनेर भोव रागार जालो. ताणें म्हळें हांव कितें
जुदाच्या एका सुण्याची तकली. पळया वो शब्द दाविदाचो पूत अब्नेर ताचो उपयोग करता म्हळ्यार खंय उपयोग करतले की म्हळ्यार एक हल्क या नीच या आपणाक सकला घालूंक आसल्यार या कोणाक सकला घालूंक आसल्यार निंदा करूंक आसल्यार मात्र हो शब्द कितें करतात उपयोग करतात. म्हळ्यार हाज्या प्रास मागीर हल्कहीन कांय ना. ते लास्ट शब्द तो बायबलान जायते कडेन आसा. कोणें आपणाक हल्क करूंक हांवूच एक वायट मनीस या खोटो मनीस म्हणून प्रूफ करूंक तो ह्यो शब्द उपयोग करता. या पळया थोड्या पेटांचे स्वभाव आसात. तो स्वभाव कसलो म्हण आमी पळया. 1 Samuel chapter 17 verse 43 वाच. साम्युएलाचें पयलें पत्र वस्वर 17 ओळ 40 आनी 3 वाच. फिलिस्तियान दाविदाक म्हळें, एक दांडो घेवन तुवें म्हजेशी येवंक हांव कितें एक सुणें. पळया तुमी एक सुण्याचो स्वभाव आनी एक गूण पळया. कितले दाटे मोठे सुणें जावं दे, कितलोय जोर जावं दे, आतां एक दांडो घेया, एक फातर घेया, तो आसा गी पळान ते पात्राक धांवता. आतां हो स्वभाव थोड्या मनशांकी आसा. आतां हांगा आमी येता, हांव भावार्थी व्हडले आमी साक्षी दिल्यात, हांव भावार्थी, हांव कितें जाल्यार सोडिना धावाना म्हणून आमी सांगता. आमचो गुरकार खंय मुखार मेळ्ळो, पिरगतेचो याजक खंय मुखार मेळ्ळो, या कोणी म्हणी आमच्या धर्माच्या रिवाजीचे मेळ्ळ्यार आमी त्या दळा कशें आसता, शेमटी पोंदा गेली की या पयल्या पर्यंत आसांव गी म्हणून म्हणचे सवाल. आमच्या भावार्थाक सवाल येताना, भावार्थाक साक्ष दिवचो वेळ येताना मोगाळ बाबडीनो हे पेट्यात पळय बरे राया बरी आसतात, सगळ्यांक बेश्ट येतात. एक हाती दांडो घेतलो, एक पातर घेतलो म्हणटा हे आसात गी पिडच्यो. थोड्या देवाच्या भुरग्यां स्वभाव आसा. भावार्था खातीर जुसचो वेळ येताना, सता खातीर उबे रावचो वेळ येताना मोगाळ भावा भयणानो धांवतात. मागीर कोण दिनात. हांगाच मुलकी म्हजोच फ्रेंड सौदी आसलो तो लुवीस म्हणून. हांव ब्रह्मवर्तान 9 वरार येतलो. ट्रिनिटी घरांत रेतीर चलताली पाद्राबाची. ब्रह्मवर्तान 9 वरार हांव पावतलो. वो 11 वरार आयला लुवीस. हांवें सांगलें न्ही साहेब तूं हांगाच आसा सुरतकार. हांव ब्रह्मवर्तान 50 किलोमिटर आयलो. कितें वेळ म्हणटाना ना साहेबा 9 वरार पुरा जाणां पळयतात, पुरा जाणांक कळटा ही पुरा कामाक वयता, रिस्काला वयता, लो मुस्कारली पोवन हांवें हांगा येवचें खंय. आयकली भिरांत पळया, कितली भिरांत पळया. पळया थोड्यांकी सत प्रगट करचें म्हळ्यार भिरांत, सत आयकोवचें म्हळ्यार भारी भिरांत. हे सत म्हळ्यार तें आयकोवंकय जायना, कोणाक सांगोवंकय जायना, एक भिरांत आसा. हें वडोली पाद्राबान पिंतुराचो उल्लेख केलो. पिंतूर आतां तुमकां दाखोवचें न्ही. जेजू खंय सरी 2 हात न्ही गे उक्ते करून. हाजो अर्थ कितें? 2 हात उक्ते करून आसा वय मू. हें कोणा खातीर जाणात गी तुमी? हे 2 हात उक्ते करून दवरलात. रोमन चॅप्टर 10 वर्स 21 ऐका. हे 2 हात उक्ते करून तो कोणाक दवरलात पळया. कोणी हे सत मानून घेनात, विरोध उलयतात, सत प्रगट करण्याची निंदा करतात जाल्यार तांचे खातीर ताणें ते उक्ते करून दवरलात. ऐका रोमन चॅप्टर 10 वर्स 21 वाच. इस्रायला विशयान तो म्हणटा, म्हाका खाल जावंक आयका नाटलेल्या आनी उसांबळ लोकांक. पळया म्हाका खाल जावन आयका नाटलेल्या आनी उसांबळ लोकांक सगळो दिसभर म्हजे हात उसोवन धरन हांव राखून रावलो. तो राखोन आसा मोगाळ भाव भयण्यानो. म्हणटा न्ही की कश्टा पेल्यानो येया, वजन भोगतेल्यानो येया, दितलो विशेव हांव तुमकां. कश्टा पेल्यानो येया, वजन भोगतेल्यानो येया, दितलो विशेव. पळया ताचो विरोध करतल्या, सताक विरोध करतल्या, मानून घेतल्या खातीर तो हात उक्ते कर दवर नासा. म्हणल्यार तुमकां व्हडलो भर, व्हडलें वजें कितें जाणात गे, पातका प्रास व्हडलें पाताक सताक विरोध रावचें, सताक सत प्रगट करतल्या विरोध रावचें. हाज्या तितलें जड आनी भरादीक वजें खंयच ना. तें व्हडलें पाताक सत मानून घेना, हे भिरांत ह्या सत प्रगट करतल्याक आडोवचें, हें व्हडलें पाताक जावन आसा. असल्या लोकां खातीरच तो. आतां तुवें आनी हांवें मानून घेतला जाल्यार आमी ताच्या हाता भितर आसांगिना. आमकां न्ही, कोण्यांकी मानून घेवना. कोण विरोध करतात, विरोध रावल्यात, तांचे खातीर ते हात आणखी उक्ते आसात. तर हाजो अर्थ आणखी आसात गिनात मानून घेनातलेले ते येता पर्यंत हे हात अशेंच आसतले. ते हात बंद जावचे ना. पळया इतले विरोध आसल्यार, इतले दुस्मान काय सताक विरोध आसल्यार जेजू कित्याक गो आसा म्हण तुमकां एक चिंता येवंक पुरो न्ही गी.
की जेजू लागे विचारला तुमकां जेजू कितें म्हणटा जाणात की ताणी म्हजो जीव काडतना वगोत चाललो सोम्या तांकां बक्षी म्हणलें म्हणटा तो वगोत आसा ओगे आसनूच ताजें काम तो करते आसता ताजें सत्व दिते आसता मोगाळ भावा भयण्यानो तो आमचो कांय विरोध करिना राखोन आसा आज येता गी फाल्यां येता गी परवां येता गी पळय हांव आयलो तुमी आयल्यात आनी येवंक आसात वय मू सकाळीं बाबा रिक्षान तो उल्लेख केलो न्ही गी भाव येवना भयणी येवना म्हजो घोव येवना तुमी मागा येतेली एक मनान तें चिंता फाडा अळी ताजी दुवा आयला आजी दुवा आयला म्हजो माव आयलो तो येवना आनी कितल्या बरो त्या भावान तो उल्लेख केलो न्ही गी पात्मोस शहरांत पात्मोस द्वीपांत जुवाम दर्शन पळयतना जात आसा गी धर्म आसा गी देवळ आसा गी कोण आसा एकलो मात्र स्वामी जेजू क्रिस्त थंयसर आसा मोगाळ भाव भयणानो आनी कोण्णी ना आमी आज हांगा भियेता पळय जात धर्म पंगड सैरी धैरी कोणच थंय नात कोणी कसलोय दांडो घेवन दीत कित्याक आमच्या सोम्यान दांडो लोंकळाची बेतकाटी घेवन तो दिका चलोवन आसा मनशांच्या दांडाक आमी भिवचे न्हय केदळ तकलीबाक गोंवचे न्हय सताक केदळ आमी विरोध करचोय न्हय उलयत्याक उलोवंक सोडा कित्याक तो उलयना आनी एकलो येतलो देव उबें करतलो तातूंच 24:15 वाच त्याच मुखार त्याच बुकांत 24:15 वाच इस्रायलाचो राय कोणा लागीं लढाई करूंक भायर सरला तूं कोणाची पाट धरून येताय एका मेल्ल्या सुण्याची वा एके उल्केची पळय हांगा साऊल आनी दावीद ह्या विशयांत आसा साऊल राय कितें म्हणटा हांव सलवाला हांव पडलां तुमचो धनी राय म्हणटा पूण ह्यो साऊल वगो रावता गी मागीर ना एक पडी हे पेटे तशेंच म्हजे लागीं कांय जायना ओगे न्हिदोन आसतात ओगे पडोन आसतात पूण संदर्भ मेळ्ळो म्हणटना घप्प करतात स्वभाव एक सुण्यांचो ना हांव कांय करिना म्हणून कांय करिनातल्या बरे ओगे आसतात घप्प करतात मागीर तें कळना ह्या समेराचें दुसरें पत्र अवस्वर 9:8 वळ वाच 2 सॅम्युएल चॅप्टर 9:8 वाच ताणें धरणीर सरपटून म्हळें म्हजे तसल्या मेल्ल्या सुण्याचेर तुवें नदर घालूंक ओ तुजो साकोर कोण पळया मनीस कश्टांत आसतना ह्या सलवाला जर कोणी ताजेर आक्रमण करूंक येता जाल्यार तो एक्टींग करता सुण्या बरी हांव सलवाला हांव पडलां हांव पेटो म्हणजे कांय करूंक जायना म्हण संदर्भ मेळ्ळ्या उपरांत तो करता की करना कामां एक पेटाचो स्वभाव पयलें सांगता ना बा कांय ना हांव तुज्या खबरेक येना म्हणटात पूण इल्ले पयशे मेळोवन दीत एक काम येवन दी मागीर तो दाखयता म्हणटा कीर्तनाचो बूक अवस्वर 22:16 वाच 22:16 वाच जेजू थंय कितें म्हणटा आमी आयकुया सुणी म्हजे भोंवती रावल्यांत निश्ठूर मनशाचें भिरें म्हाका वेडो घालता पळया मोगाळ बाबडीन ह्या पळया तुमी बीदी नाय घालून आयकला वय मू हे बीदी नायन कितले व्हिडिओ पेपरार येतात भुरग्यांक धरलेले वय मू हे भुरग्यांक कशे पापशितात वस्तूर तांचे हात पांय मुस्कार हांवें जायते व्हिडिओ पळयल्यात म्हज्या मोबायलांत ते आसात कितले बीदी नायಗಳು या भुरग्यांक पापशिल्या रे आनी बेंगळूरांत चळवळी जावन आसा बीदी नाय रक्षण माडबेकू म्हणून आयकलाय तुमी आतां तांकां गव्हर्मेंट बिर्याणी खुद्द दिवना सागे आनी भुरग्यांचो जीव काडून दी म्हणून पळया मनशांचो जीव येता कांय परवा ना त्या सुण्याची रक्षण जायची खंय हांव कित्याक म्हणटा सुण्याच्या विशयान उलयना थोडे मनीस ह्या संवसारांत आसात तुमी आयका पळया हे फारीजीव हे शास्त्री हे क्रूर इतले आसले की त्या सुण्या बरींच कशें ही सुणी भुरग्यांक पळया बिदींनी धरतात पापशितात रगत वाडटात तशेंच तांणी सुण्यांचें गिन्यान घेवन गिन्यानांतल्या पेट्यां बरी करून ताका पापशिलें किळे मारले ताका बुराक केले भाली तोपली मोळे तोपले केलें की करूं ना जेजून तांकां सुण्यांचें स्थान मान दिलें एका सुण्या बरी तांकां दया ना माया ना खाकळत ना रगत पळोवन भियानांत मांस पळोवन भियानांत हाडां दिसल्यार ते भियानांत तसले मनीस आसात ह्या संवसारांत असले स्वभावांतूय थोडे मनीस आसात तांकां मर्डर करचे कातरूंचे म्हळ्यार कांय ना पळयतात आमी न्यूजार आयकतात न्ही खबरो सिदा कातरून घालून येतात गिन्यान मेलां गिन्यान शुन्य जालां पेट्यांच्या सुण्यांच्या लायनीर गेल्यात देखून जेजू म्हणटा ह्या व्हडोल आमी आयकलें परत्यान तें आमी आयकुया फिलिप्पीकारांक बरयलें पत्र अवस्वर 3 दुसरी वळ वाच फिलिप्पी चॅप्टर 3:2 परत्यान वाच त्या सुण्याची तुमी सत्राय करा खोट्या इराद्यान सुनत म्हूण सांगून विश्वेस लून तेल्याची सत्राय करा आतां हांगा सुणी पाऊल कोणाक सांगता म्हणून होडोली फादर जेरीन सांगलें 8वी वळ आतां वाच
कित्याक जेजू क्रिस्ताक म्हज्या सुम्याच्या वळखीच्या अत्युत्तम फायद्याक सरी केल्यार सक्कडी एक लुकसाण म्हण हांव लेखतां. ताचे पासत चोर वस्तूंचो नश्ट हांवें बगला आनी त्यो कोयर म्हण हांवें लेखला. पळया, कारण सम्यांची वळख ताका जाली वय मू, क्रिस्ताची वळख ताका जाली, क्रिस्ताचो स्वभाव आनी गुण ताचे भितर आयिल्ले. ही ग्रेस्तकाय उडोली पाद्राबान सांगलें विधी रिती रिवाजी विधी नियम महात्मे ग्रेस्तकाय आनी ताचें नांव पदवी अधिकार ताणें कितें केलें पुरा ताणें उडयलें. तें कोणें उठोवन घेतलें पळय तांकां तो सुणी म्हणटा. आतां ताणें उडयलें जाल्यार थोड्यांनी कितें केलें ताचे सांगात आसलेच थोडे ग्रेस्तकाये खातीर नांवां खातीर पयशां खातीर ताणें उडयल्लें कितें आसा पळय एका सुण्या बरी ताणें इंचून घेतलें देखून तांकां तो सुणी म्हणटा. उडोली पाद्राबान सांगलें विधी नियमा रिती रिवाजी जात धर्म म्हण तूं पाळना आसा जाल्यार तो पेट्यांचो गुण एका भावार्थी मनशान तें उडयलां, तें उडयल्लें तूं घेवन पाळना, तूं घेवन तें वचून आसाय. सारकें समजाची तुका आनी म्हाका उडोली पाद्राबान दमून सांगलें विधी रिती रिवाज नियम धर्म हें कोणें एका भावार्थ्यान उडयलां काण घेवन तें परतून तुवें आनी उखलूंक ना. उखलिल्यार तो पेट्यांचो स्वभाव, ते पेट्यांचो गुण. कीर्तनाचो बूक अवस्वर 22-20 बोलता पाटियो 22:20 वाच. तलवारीत हांव म्हजो आत्मो वाटय, म्हाका आसा तो एकच जीव सुण्याच्या घासांतलो निवार. पळया सुणी ताच्या रक्ताक थान येतात, सुण्याक जाय रेगत मास. हे सुणी कोणाक म्हणटा तुमी जाणात वय मू, ते शास्त्री फारीक गिन्यान ना, समजणी ना, देव कोण म्हण वळख ना, खऱ्या देवाची वळख ना, ताका मान ना. देखून आमी एक एक पटी खऱ्या देवाची वळख नातल्या वेळार ताजे स्वभाव ताजे गुण आमचे ते नातल्या वेळार आमचो हो स्वभाव आमकां येता. कोणाकी लुटीची म्हज्या परस वयर आसल्याक ताका कशें सकला वण घालचें, म्हज्या की सकला आसा ताका कशें आडपांय दिवन ताजें हांवें घेवचें. जेजून कितें म्हणलें ल्हान भुरग्यां बरी जाल्ल्या खरें ते सर्गीचेर आज तुमकां ल्हान भुरगीं म्हळ्यार ल्हान भुरगे कोणाचेर, ल्हान भुरग्याचो विश्वास कोणाचेर कोणाचेर. कितें जाल्यार म्हजी मम्मी आसा, कितें जाल्यार म्हजी डॅडी आसा. मातेवाचो वांजेला वस्वर 10:16 वास, मॅथ्यू चॅप्टर 10:16. जेजून म्हणलेलें एक उतार ऐका. कोणा बरी जायचे आमी, जेजू म्हणटा आमकां कशें जायचें, आमचो स्वभाव आमचे गुण कशें आसूंक जाय. पळया हांव तुमकां वागटा मदें बकरे कशें धरता देखून सर्पां बरी चतुर आनी पारव्यां बरी सादेबळे जाया. आज तुका पसयल्लो कोणें, तुका आडवाटेक हेल्लो कोणें, सर्पाची बुद्दोवनकाय सर्पाची चतुरायच तुका आडवाटेक व्हेल्ली. ती चतुराय सर्पाची बुद्दोवनकाय तुज्या लागीं आसा जाल्यार तुका आडवाटेक कोणें व्हरूंक जाता गी ना. तुज्या लागीं कोणी सवालां घाल्यार ती बुद्दोवनकाय तुज्या लागीं येता, ती जाणवाय तुज्या लागीं येता, तुवें जाप दिवंक जाता. तांच्या वाटेन तूं आसा न्हय, तांकां त्या भावार्थाच्या वाटेन तूं हाडूंक शकताय. आज सर्पाची जाणवायच मनशाक आडवटे केल्ली, त्या सर्पाची चतुराय सर्पाची बुद्दोवनकाय आमचे थंय येजे जाल्यार क्रिस्ताची साल, क्रिस्ताचे स्वभाव, क्रिस्ताचे गुण आमचे थंय येजे. खंयचोय स्वरूप मागीर ना तुज्या मुखार रावचो. तूं तांच्या वाटेक न्हय, ते तुज्या वाटेक येतात. ही बुद्दोवनकाय ही चतुराय तुका आनी म्हाका मेळटाना. आमकां ग्रासूंची मागीर कोणाकी लुडची, कोणाकी अन्याय करची, तो गुण तो स्वभाव आमचे थंय आसाना. रायाचें दुसरें पद रवस्वर 8:13 वळयका. पळया पेट्यांचो आनी एक स्वभाव आयकोव्या. 2 किंग चॅप्टर 8:13 वास. अजायलान म्हळें, अजारिया ताचें नांव, अजारियान म्हळें या तुज्या सेवकान या पेट्यान इतलें व्हड काम कशें करचें. एलिशान जाप दिली, तूं आरामाचो राय जातलोय म्हूण सरेस्परान म्हाका दाखयला. पळया आतां ते व्हडलें गडीत आसा. अजारिया म्हणलो एकलो तोकाले म्हणटा, आपणाक सकला घालता, हांव म्हजे कांय बॉल ना, सकत ना, एका पेट्या बरी म्हणटा वय मुखार तुमी हिस्ट्री वाचल्यार तो असलो घतकी आनी असलो मोसरी मनीस गी त्या रायाक मारन तो राय जाता. एलिशा प्रवादी पयल्यांदा सांगता, तूं पेट्या बरी म्हणटाय जाल्यार, हांव बारीक सादो बोळो म्हणटाय जाल्यार मुखार तूं कितें करता कोणाक कळीत आसा, देवाच्या मनशाक कळीत आसा. थोडे पळया थोडे पेटे तुमी जाणात गी ओगे न्हिदोन आसतात, अशें न्हिदतात की ते मेल्या म्हणल्या बरी न्हिदोन आसतात, कांय नातल्या बरी. आमी चिंतीचे मेल्याच म्हणून, पूण केदळा घप्प कर उठोवन तो घास मारतलो आमकां सलवयतलो म्हण तांकां कळीत आसा गी ना. हे पेट्याचे गुण हे स्वभाव आमचे ते आल्यार हे खेदाळार आमकां भारी डेंजर. तुमी पळया कॅन्सराक वखद जाता, वखद आसा, एड्साक वखद आसा, HIV वखद आसा, पुरा पिडेकी वखद आसा. ह्या पेट्यान ताणें एक रेबीस म्हणलेली पिडा आसा ताका वखद आहा गी रेबीस.
आनी त्या पिडे तितली खतरनाक पिडा वळवळोन मरची पिडा खंयचीच ना. कसो पेटो बोब मारता, सापता, हरपिता करता पळय तशेंच जावन मरतात. आमच्याच गांवांत ब्रह्मावर मडपाडी 18 वर्सांचो भुरगो ताका पेटो साबुरलो. निमाणे ताच्या मरणाच्या दीस नाश्ट तेजी घडी पळयल्यार मोगाळ बाबडीनो पेट्या बरी घोंगतलो. पेट्या बरी घोंकून घोंकून हरपून वळवळोन लायव्ह पळयला हांवें तेजें मरण. मात्र आमच्या अजून येहो विटनेस तो ग्रुप आवडे तांतलो भुरगो तो. रेबीस कायले ताका वखात ना. देखून पेटो साबल्यार नाक्षी साबल्यार पयलींच ताजें इंजेक्शन आमी कितें करीची घेयची. टायम उतरलो ती रेबीस पिडा तुका धरली ते वखातच ना. तशें तो एक गूण पेटाचो स्वभाव गूण तुजे आनी म्हजे भितर आसल्यार आमकां मागीर वखात ना म्हणटा. उपदेशकाचो बूक अवस्वर 7 14 वास. इग्लासियास चॅप्टर 7 वर्स 14 वास. सुखाच्या काळार संतोष भोग आणि कष्टाच्या काळार अशें चिंत. दोनी काळ केल्ले देवान आनी आपणा उपरांत कितें घडतलें म्हूण मनीस नेणा. पळया मोगाळ बाबड मनशाक कांयच कळीत जाता की फाल्यां कितें जाता म्हणून. आमीच पोसलेलो पेटो ताज्या वायट स्वभावा वरवीं वायट गुणा वरवीं आमकांच साबोवंक पुरो. आमकांच वायट जावंकय पुरो. सांगोवंक जायना केदळा कितें जाता म्हणून सांगोवंक जायना. मनशाक कितें जाता म्हणून केन्नाय सांगूंक ना. पूण आमी जागृत आसचें. आतां पेट्याचो गूण एक स्वभाव आमचें तें आसा जाल्यार पेट्याक एक संवय आसा न्ही की चापची वय मू. थोडे भोंगतात पूण चाबनात म्हणटात. पूण थोडे भोंकिनात. कितें करतात गप्प करून घास घालतात येवन. ही संवय आमचें तें स्वभाव आमचें तें आसा जाल्यार आमकां केदळार एक तें वायटच करता. बरें करनाय तें करिना. कोणाकी अन्याय करची, कोणाकी विरोध करची, या कोणाकी सतवची, कोणाकी अधर्मान जिवचें एकच एक गूण स्वभाव आमचें तें आसूंक देवाची भुरगीं म्हणल्यार आमचें तें आसूंक बिलकुल नजो. आतां सांगूंक मस्त आसा जाल्यार आतां इतले पेट्याचे गूण स्वभाव तुमी आयकले वय मू. देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी आयकले वय मू. हाज्या उपरांत आसात या उरले जाल्यार आमी देवाक मानवातांगी, आमी देवाक मेसवातांगी. मोगाळ भावबडीनो सांगा तुमी. हे पेट्याचे स्वभाव पेट्याचे गूण दवरून आमी क्रिस्ताची साल या स्वभाव शिकोवंक जाता गी. क्रिस्ताचो वावर आमी करूंक जाता गी. हेरांक ग्रासूचो, हेरांक अन्याय करचो, हेरांक चापचो, या हेरांक आनी जायते आमी आयकले. हे आमी कितें करिना म्हणटा तें करचें पुरो स्वभाव गूण आमी आयकले. देखून आमी चिंतून पळयचे आमी कोण. हांव एक आत्मीक मनीस, हांव एक भावडती मनीस. देवाच्या सारक्याचो सुरब्याचो म्हाका रसला. एकच एक गूण देवाक मानवान नातलो ह्या पवित्रात्म्यान दुखोवचें तसलो म्हजें तें आसूंक नजो. आमचें तें तो येवंक नजो. देखून सकाळीं जावन आमकां देवाचें उतर नितळ करना सांगिना. जुवांचो वांजेलावसर 15 वळ 3 ऐका. तुमी जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरा वरवीं येदळूच नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात म्हणटा पळय. तुमी जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलां. हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरा मारिफात येदळूच बेंडून नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात. जाले आमगे आमी नितळ खंडीत जाले आमगे. आनी खंयची वाट ना मोगाळ बाबड तुका आनी म्हाका नितळ करची एकच वाट न्ही गी. आज पाद्राबान आमकां त्या देवाच्या उतराचो शर्माव दिला. तोच अदृश्य रूप सदृश्य देवाचें. सगळीं सामित्वां प्रभुत्वां अधिकारी सगळें ताजें. तोच बापाचें परिपूर्ण संपूर्ण मोगाळ भावा भयणानो. आनी आमकां हर एक लागीं आमकां दिलांगी दिवना ताणें. ताची वळख दिलागी दिवना. खरी वळख दिलागी दिवना. देखून आज हो क्रिस्ताचो स्वभाव क्रिस्ताचे गूण आमचे ते येतात जाल्यार आयल्यात जाल्यार पळया. एक व्हडली ब्रदर विक्रमान सकाळी तो उल्लेख केला. एक उतर आमी आयकवया. आत्म्यान जियोवचें या परत्यान जल्मोवचें जुवांचो वांजेलावसर 3 8 वास. जॉन चॅप्टर 3 वर्स 8. वारें आपणाक खुशी आसा तें वळता ताचो आवाज तुका आयकता. तरी पूण तें खंय तावन येता आनी खंयसर वेता तें तूं नेणाय. पवित्र आत्म्या वरवीं जल्मल्ल्या अर्यकल्याकी अशेंच घडता. हांगा वारें आनी आत्मो दिला 2 वय. वारें म्हणल्यार आत्मोस, पवित्र आत्मा म्हणल्यार आत्मोस. कित्याक म्हाज्या पयल्या वस्तेरे पर्यंत आमकां फादर जेरीन सांगलां न्यूमा म्हणल्यार आत्मो म्हणून. आतां तुमी जाणा न्ही टायर आयल्यात. आतां बायकाची काराची टायर आयल्यात. पयलें ट्यूब आसतलें. आतां ट्यूब आसा कितें तूं ट्यूबलेस टायरां. त्या टायराचें नांव कितें न्युमॅटीक टायरांच म्हणटात ताका. पूण हांगा पळया आतां वारें खंय आपणाक खुशी आसा तें वळता. धाकल्या खातीर आतां एक बेलून आसा म्हणचे त्या बेलूनांत वारें ना जाल्यार तो सकला आसता वय मू. तातूंत वारें भरून
तुम्ही वयर उडया तो आपल्या कुशेन वेता की वारे खंय वेता थंय वेता. एक देवाच्या आत्म्यान जिवचो मनीस देवाचो आत्मो खंय व्हरता थंयच तो वेता. केन्नाय तो आपल्या कुशेन जियेना. कसो एक बेलून आपली कुशी करना भितर वारें भरतेर तो वाऱ्याची कुशी करता. खंय वारें वेता थंय तो वेता. इशीन गेला इशीन तिशीन गेला इशीन. तशेंच देवाच्या आत्म्यान तूं भरलाय जाल्यार देव तुका खंय व्हरता पळय थंय त्या स्वभावाक त्या गुणांक तूं वेताय. देखून आज देवाचे उतर तुम्ही ऐकले देव तुका खंय व्हरता आत्मा तुका खंय व्हरता ह्या स्वभावाक ह्या गुणाक आमी गेल्यार निमाणे परत्यान आमी ती आयकोवया. वळ रेवलेशन चॅप्टर 22 वर्स 14 म्हज्या राजाचे तुम्ही हक्कदार नवें शहर जेरुजलेमांत जिवीत भोगूंक तुम्ही तयार जातल्यात म्हणटा ती वळ वाच. आपले दगले दोन नितळ करतले भागी कित्याक जिविताच्या रुखाचें फळ खावचें आनी दारवाटांतल्यान शहरांत प्रवेश जावचे हक्क तांकां लाभतले. हेंच हक्क हें भाग पवित्रत्म तुका आनी म्हाका खालतीन जावन जोडूंक फाव करून दी म्हणून मागता बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी आमेन.